सध्या आमी आसा मडकय जे हेल्थ सेंटर आसा ह्या हेल्थ सेंटरान आसा आनी ह्या हेल्थ सेंटरान आमी इतल्या खातीर आयिल्ले की कशा पद्दतीचे हांगासर पेशंट आसता, कितें कोणाक डिफिकल्टी आसा हें पळोवपा खातीर आयिल्ले. पूण हांगासर येना बरोबर एक आश्चर्यचकीत अशी एक घडणूक आमकां दिसली. ती म्हटल्यारूच जेन्ना आमी हांगासर आयले तेन्ना इनॉग्रेशन हें हॉस्पिटल जालां. वेलफेर डिसोजा तेन्नाचो चीफ मिनिस्टर तेणें हेजें इनॉग्रेशन केल्लें. पूण ह्या हॉस्पिटलाची फावंडेशन स्टोन कोणें घातलेली तर रवी नायक हाणें घातलेले अशें म्हणून आयकोंक मेळटा. पूण फावंडेशन स्टोन घातलेली नंबर प्लेट जी आसा, जी नेम प्लेट जी आसा ती आमकां हांगासर खंयच दिसना. आमच्या माहिती प्रमाणे आमी तुमकां दाखयता की ही नेम प्लेट जी आसा ही खंय आशिल्ली ती आनी तिका कशी लिपयल्या ती हें आमी तुमकां दाखोवपाक सोदता. यो आमच्या हिशोबान तरी जी नेम प्लेट जी आसा जिचेर फावंडेशन स्टोन आशिल्लो ती हांगासर आशिल्ली. पूण हांगासर जो आसा हो पुराय हांगासर बोर्ड मारलेलो आसा आनी बोर्ड मारून खंय तरी ही नेम प्लेट जी आसा ही लिपयल्ली आसा. हितून आतां कोणाचो फायदो हे मोठे चर्चेचो विशय जाल्लो आसा. आमच्याय कानार हांगा येतकीर जायत्या जाणांनी सांगलें की ही जी नेम प्लेट जी आसा ही लिपयल्ली आसा. ही आतां कित्याक लिपयल्या, कोणाक हेजो फायदो आसा. सध्या तरी जो फावंडेशन स्टोन घातलेलो रवी नायक बाब हाणें जेन्ना हो फावंडेशन स्टोन घातलो तो आतांच्या मंत्रिमंडळान आसा आनी तो मंत्रिमंडळान आसून येदी मोठी चूक जाता हॉस्पिटला कडेन. हेच्या फाटल्यान कितें आसा हेजेर सविस्तर चवकशी जावपाची गरज आसा. कारण जेन्ना एक नेम प्लेट जी आसा जेन्ना एका मंत्र्याची आनी तेन्नाचो जो आमदार रवी बाब नायक तेन्ना CM सो तेन्नाची खंय तरी जी प्लेट आसा नेम प्लेट जी आसा ही नेम प्लेट काडून हांगासरल्यान तिजेर वयर खंय तरी एक प्लायवूड मारलेलो आसा. तोवूय बीन जे हॉस्पिटला संदर्भान जे डॉक्टर्स मागीर ज्यो कितें बाकीच्यो म्हायती जी आसा ह्यो त्या बोर्डाचेरूच मारपाक जाय आशिल्ल्यो. होच तांकां जागो मेळ्ळो काय कितें हो मोठो प्रश्न निर्माण जाता. आतां पळोवयात गोंयचे CM आनी हेल्थ मिनिस्टर हेजेर कितें कारवाय करता ते.